नमस्कार भयणीनो आणि म्हज्या सगळ्या आयकप्यांक माय मोगाचो येवकार दिता हांव चारुशिला. आयकप्यानो, FM रेनबोची वितरावणी आनी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादय चॅनला वेल्यान 12:05 हो वेळ ही लायव्ह फोन इन अस्तुरी आमच्या स्टुडियोत आसात आमच्यो मुखेल सोयऱ्यो अनिता प्रशांत पै काकोडे, आदल्यो कर्णधार प्रशिक्षक गोंय राज्य टीम. विशय क्रिकेटच्या मळार तुमच्या सांगातान आसा हांव चारुशिला. तुमकां जर कितेंय विचारपाचें आसत जाल्यार तुमच्यांनी फोन करूं येता 0832224457 आनी 08322421 सो अनिता बाय, स्टुडियोन तुका माय मोगाचो येवकार. नमस्कार. कशें दिसता? हे फर्स्ट टायम हांव हाजेर आकाशवाणीचेर आयलां. ताचे पयलीं हांवें दूरदर्शनार बीन केल्यात इंटरव्यू. ओके. सो बरें दिसता. पळोवया तूं फुडें कितें सांगता तें. ना, हांव सांगचें ना, हांव विचारतलें, तुमी सांगप. सो रेडिओ आनी तुमचें नातें तशें पयलीं पासूनचें? हय हय. रेडिओ हांव ल्हानपणा पसून रेडिओ आयकून आयिल्लें आसा. कित्याक मागीर आमच्या घरा रेडिओ आमचो सकाळीं संक स्टार्ट जाता. सो टायमाक लागून म्हणजे अमकी पदां लागली, अमको न्यूज लागलो जालो म्हणटकीर कळटालो अमको टायम जाता. सो ल्हानपणाच्यान ही परंपरा चालू आसा आनी आयकत आयला. हय. अनिता बाय, एक क्रिकेट म्हणजे एक्सायटमेंट न्हय. इवन जेन्ना म्हाका आमच्या शकुंतलान कार्यक्रमाची आंखणी करपा खातीर तुमचो फोन नंबर दिलो तेन्ना हांवूय बी सामकें एकदम क्रिकेटच्या ग्रावंडार गेलें. ते रन्स, ते स्कोर, मागीर ते बॉलिंग, मागीर ती कॉमेंट्री. सो आमच्या आयकप्यांक तुजी वळख करून दिता. अनिता प्रशांत पै काकोडे, गोंय टिमीच्यो आदल्यो कर्णधार प्रशिक्षक. थोडे भितर तांची वळख करून दिवची जाल्यार तांणी 17 ते 18 वर्सांच्या आपल्या पिरायेचेर क्रिकेट खेळपाक सुरवात केली. 1990 वर्सा त्यो पयलेच खेपे मुंबयत गोंय टिमींत सिलेक्ट जाल्ल्यो. वेस्ट झोन अंतर्गत मॅची आशिल्ल्यो, तातूंत एक प्लेयर म्हणून तांचो आस्पाव आशिल्लो. मागीर रोखडोच तांणी कॅप्टन म्हणून आपलो पदभार स्विकारलो. दर वर्सा तांचे टुर्नामेंट जाताले आनी तांची खेळगडो म्हणून कारकीर्द फुलत गेली. बरोबर अनिताबाय? मागीर तांचें लग्नूय जालें आनी म्हाका दिसता की आमकां एक वेगळी खोशी जाता की सगळ्या लोकांक खबर आसतलेंच की तुमचो घरकार होयूय क्रिकेट प्लेयर, गोंय कॅप्टन रणजी खातीर प्रशांत पै काकोडे. सध्या ते कोच म्हणून काम पळयतात. तशेंच GCAन तांकां भारतीय क्रिकेट असोसिएशनचे वांगडी एक्झिक्युटीव मेंबर आसात. सो आनी तुमची खाशेली बायोडेटांतली वळख हांव म्हज्या आयकप्यांक करून दिता ती म्हळ्यार 2016 वर्सा जेन्ना बायलां खातीर मॅच वर्ल्ड कप भारतांत जालो तेन्ना तुमी पाकिस्तान टिमीच्यो लायझन मॅनेजर आशिल्ल्यो. बरोबर. आमी ह्या विशया कडेन मागीर येवया. तुमची वळख करून दितना एक निमाणें, सध्या तो TB स्कूल ह्या स्कुलान त्यो लायब्ररियन म्हणून काम पळयतात. अनिताबाय, परतून एकदां तुका माय मोगाचो येवकार. क्रिकेट हो एक वेगळें क्षेत्र तें आनी त्या काळार तुमी क्रिकेटीन पावल दवरलें. सो कशें हें जालें? हें म्हजें आनी हांव सगळें म्हज्या बाबाक क्रेडीट दिता. कित्याक ल्हानपणान पसूनच ताचो असो स्वभाव आशिल्लो की हांवें स्कुटर चलोवप जावं हांवें हे सगळे म्हणजे चल्यांची जी कामां आसतात पळय ती म्हजेर आसताली. की म्हळ्यार ताका अशें आशिल्लें की हांव पयलीं स्कुटर चलयतलें जाल्यार हांवें पयलीं स्कुटर धुवपा जाय आशिल्ली. कळ्ळें? शिस्त आशिल्ली. सो ताका लागून कितें जालें, हांवूय म्हाका सहज दिसतालें सगळें. मागीर ताणें जेन्ना हांव स्कुलांतल्यान आमी वाड्यार भुरगीं खेळटालींच क्रिकेट. स्लो करता मागीर जेन्ना हांव कॉलेजीन फर्स्ट 11th पळय हांव हातून धेंपे कॉलेजीन वतालें तेन्ना हांवें कांपलार खूब चले वायट्स घालून खेळटा ते दिश्टी पडले. एक डॅरिंग केलें आनी वचून कोचाक म्हळ्यार म्हाका ताच्या फाटल्यान आयडिया कांयच ना एक्चुली. क्रिकेट तुमी गेली? हय. तो म्हणपाक हांगा कोण बायलां ना, तूं एकलेंच आयलां, तूं स्टार्ट करतलें जाल्यार तुका एक एटलिस्ट 25 तरी चलयांक घेवन येवचें पडटलें. सो अशें करून हांवें. सो तुमी मॅनेज केलें 25 भुरग्यांक घेवन वचपाचें? ती व्हडली चॅलेंज आशिल्ली. कित्याक हांव शेजाऱ्यांक व्हरतालें
आनी सराची कितें आयडिया आशिल्ली की कोण टिकपाक ना, इतलें इजी न्ही. बरोबर सो तो आमकां येना फुडें कितें सांगता, रावंड 2 रावंड मार. ते 2 रावंड हांव मारताले, बाकीची कोण वखता, कोणाक पोटान दुखता, कोणाचे पांय दुखता, दुसऱ्या दिसा ती पळप येत नाशिल्ली. सो अशें करून हांव खूब तेंप एकलेंच आशिल्लें. सो मागीर पणजेचे जायंट ग्रूप आसा पळय न्ही, एक क्लब आसा, तांच्यांनी एक मॅचीस दवरले आमच्यो, आनी तांकां कळून आयलें की हांव जशें पणजे एकलें प्रॅक्टीस करता तशें मडगांव करतात, कोण म्हापसा करतात, कोण अशी म्हणजे गोंयान वेगळ्या वेगळ्या भागांनी ही प्रॅक्टीस करतात. सो तांकां सगळ्यांक एकठांय हाडपाक हे जायंट ग्रूप ऑफ क्लब आसा पळय पणजेचो, ताणें मागीर आमच्याच मदीं आमच्यो मॅचीस दवरपाक सुरवात केल्यो. सो आमकां एकदां मडगांव व्हरप, एकदां फोंड्या व्हरप, एकदां वास्को व्हरप, आनी आमच्या मदींच मॅचीस सुरू जाले. आनी अशा तरेन तुमचो ह्यो क्रिकेटच्या मळार प्रवेश जालो. अनिताबाई, तुमी म्हळें की तुमच्या बाबान तुमकां सदांच प्रोत्साहन दिलें, आनी तुमी म्हणजे ह्या मळार पावली. आनी तुमच्या सराची तुमी जी एक कल्पना आशिल्ली की कितें तिगतली, तें तुमच्या सातत्यान खेळप आनी एक्सरसायज हाका लागून तुमी थंय तिगून उरली. आतां तुमी म्हळें की आपल्या घरांतल्यानूच सपोर्ट आशिल्लो, म्हणजे आपल्या बाबाक दिसतालें की आपणें सगळीं कामां करची, शिस्तीन, शिस्त तांची एक हें, आनी चलो करता ती सगळीं कामां तुवें करची. सो पूण बाकीचे सगळे वेगळे न्ही, आनी क्रिकेट वेगळें. सो जेन्ना तुवें क्रिकेटच्या मळार पावल दवरलें तेन्ना एक्झॅक्टली कितें प्रतिक्रिया आशिल्ली बाबांची? हय, किंवा घरान म्हण. घरान एक्चुली न्ही म्हजेर तशें कांय दडपण नाशिल्लें, की बाबाची म्हाका कळून आयिल्ली की ताका हांवें अशें कितें करप आशिल्लें की जें वेगळें. कित्याक तो आपल्या जेन्ना तो आपल्या स्वता भयणींक जावं कजन्स आशिल्लीं तांच्या फाटल्यान तो असो आशिल्लो की तुमी मोटरसायकल शिकात, तुमी स्कुटर शिकात, कळ्ळें न्ही. सो तें तांचे कडेन जावं नाशिल्ल्या कारणान तो म्हजेर हे आयलो, कळ्ळें न्ही. आनी हांवें तें हय, आनी म्हाका ताजेर हय आनी भांगर केलें त्या हाजेर केलें, आनी म्हाका कॉन्फिडन्स असो आयलो म्हाका दिसतालें कितें सांग की हे कितें, म्हाका एक्चुली आयडिया कांय नाशिल्ली की हांव कितें करता पळय न्ही तातूंत फुडें कितें जातलें. हांव एक बेटे टीव्हीर पळयल्ली हांवें मॅच, इंग्लंड इंडिया टेस्ट मॅच तेन्ना चलताली आनी ती लायव्ह आशिल्ली, आनी तेन्ना रेकॉर्डिंग बीन नाशिल्लें. सो ती लायव्ह पळोवपाक इतलीच मेळटाली. म्हळ्यार चलयां खेळटात, कित्याक ना वचून, हांव तर सदांच पळयता कॉलेजाक वतना ते चले इतले खेळटात, पण तेन्ना म्हाका चलयां कोण दिसनाशिल्लीं. तर तें एक डॅरिंग केलें वचून सराक विचारपाक, आनी सरान तातूंतल्यान ना म्हणलें ना. कित्याक सांग, जस्ट ताज्या पयलीं ते NIS कोच आशिल्ले म्हणजे चंद्रकांत चेडे सर म्हणून. ओके. सो ते त्या पयलीं ताणें म्हाका कितें सांगलें की आपूण जाणा बायलां खेळटात, आपूण इंडिया टिमीचो एसिस्टंट कोच आशिल्लो आनी आपल्याक खबर आसा, पण ताका खूब मेहनत आसा आनी तुका खूब जाणां एकठांय करची पडटली. तो कितें इंडिविज्युअल गेम न्ही ती. बरोबर. सो तातूंतल्यान हांव ट्राय करतालें सदां दोग जाणां. म्हणल्यार आमच्या वाड्यार थंय राजश्री बांदोडकर म्हणून आशिल्ले, ताका व्हरप आशिल्लें. उमेद सगळ्यांक आशिल्ली, पण कोण टिकोनाशिल्लीं कित्याक तितलें इजी नाशिल्लें. आनी म्हाका दिसतालें हांकां कित्याक अशे त्रास जाता. एक आवड जाय न्हय. सो खूब जाणां आमची शेजाऱ्यांक व्हरून सो एक्चुली न्ही आतां मेरेन जें आमी कितें उलयलां तातूंतल्यान म्हाका एक कळ्ळें की तुजो बाबा कितलो मनाची ताजी श्रीमंती आशिल्ली की त्या काळार तो आपल्या भयणींक फुडें काडटालो. तो वेळ आशिल्लो न्ही की एक्चुली चड आनी उलोवपाची गरज ना, आमी क्रिकेटचेर उलोवया. पूण म्हाका दिसता की आमी नतमस्तक जावया तुज्या बाबान समोर की बाबान त्या काळार तुमकां फुडें काडली. आनी म्हाका दिसता की घरान जर तुज्या असल्या बाबाचे मनीस आसत जाल्यार आमी बायलां खंय पावूंक शकतली. सो तुज्या बाबाक आमचो नमस्कार. अनिताबाई, तुज्या आवडीचें पद घालच्या पयलीं म्हाकाच न्ही इतलो एक्सायटमेंट जाला की हांव तुका केन्ना अनिता म्हणटा, अनिता बाय म्हणटा, आनी तुमच्या वयल्यान हांव तुचेर आयलें. एनिवे, तुमच्या बायोडेटान न्ही एक हें आशिल्लें की तुमी लायझन मॅनेजर आशिल्ल्यो पाकिस्तान टीमच्यो. हें कशें कितें?
ती म्हाका संद आयली. हांव गोवा क्रिकेट एसोसिएशन आसा पळय तेन्ना हांव सिलेक्टर म्हूण आशिल्लें हातून सगळ्या हय म्हणजे म्हणजे वुमन्स राष्ट्रीय विंगान पांवड्यार ना वुमन्स विंगान. सो गोवा क्रिकेट एसोसिएशन दोनूय खेळटा, बायलांय खेळटात आनी दादलेय खेळटात. सो बायलांच्या हातून हांव आशिल्लें. ओके. सो आमी 4 जाणां असतात तातूंत, 4 ते 5 जाणां असतात तातूंत एकलें हांव आशिल्लें. सो तेन्ना इंडिया होस्ट करताली वर्ल्ड कप. सो BCCIतल्यान तेन्नाचे सेक्रेटरी आशिल्ले पळय तेन्ना तांच्यांनी म्हाका अशें विचारलें की तुका इंट्रस्ट आसा काय म्हण एज अ लायझन मॅनेजर जावपाक. आमकां तांकां नांवां धाडचीं पडटा. सो म्हाका तेन्ना ताचें कांय हें खबरूच नाशिल्ली कितें आसता. आतां कितें येता तें फुडें समोर वचचें असो म्हजो हें आशिल्लो. सो हांवें ना म्हणलें ना. सो परतून एकदा आत्मविश्वास येस आनी सारकें. संदी मेळटा संदी ती आयली. घेवप. हय. सो ती संदी हांवें हय म्हणलें. हय म्हणटकीर ताणें रोखडेंच एक 4-5 दिसांनी आमकां सगळ्यांक कोण कोण बाकीची म्हणजे थंय वर्ल्ड कप म्हणल्यार सगळे बाकीचे टिम्स आयल्यो. ऑस्ट्रेलिया, इंग्लंड, श्रीलंका, पाकिस्तान. एक्झॅक्टली लायझन मॅनेजर म्हणून तांचें काम कितें आसता? लायझन मॅनेजर म्हणजे हांव मिडल मॅन कसो आशिल्लो. ओके. कळ्ळें न्ही. म्हजें काम रोल कितें आशिल्लो की पाकिस्तान टिमी बरोबर तांचो मॅनेजर आनी म्हजें कळ्ळें न्ही. हांवें तांकां कितें जाय नाका जावं तांचो शेड्यूल आतां फाल्यां परां आमी कशें आसतालें की तूं वेल इन एडवान्स तुका तयारी करची पडटा एज अ मॅनेजर म्हणून. तूं टायम टू टायम सगळें म्हणजे तांची प्रॅक्टीस जाता. फाल्यां जर समज तांची 2:30 प्रॅक्टीस आसा दनपारां जाल्यार आदले दिसा सगळो शेड्यूल तयार आसता. कळ्ळें. तांचे खाणाचे, जेवणाचे, भोंवपाचे टायम टू टायम म्हणजे एक तुका वेळापत्रक आसता तांकां. आनी चड पयस वचूं नाका. आमच्या आकाशवाणीचेर कशें टायम टू टायम एक सेकंद सुद्दां आमचे ठरिल्ले आसता तशें. सो मॅनेजराचो रोल आसा ते मॅनेज कशें करप तुवें. कळ्ळें न्ही. आनी मागीर ते सेम तुवें ते BCCIक कन्वे करप अशें. ओके. आनी कसो अनुभव आयलो म्हणजे पाकिस्तानी प्लेयर्स कशी आशिल्ली? सुंदर अनुभव आयलो म्हाका. एक्चुली हांवें चिंतून नाशिल्लें केन्ना पळय न्ही. म्हणल्यार एक तर पयलीं एक वेगळें पिक्चर आशिल्लें त्या टिमी बद्दल पण तशें कांय नाशिल्लें की बरें आशिल्लें. हय हांवें बरे तरेन हँडल केलें. म्हाका न्ही मनान प्रश्न आयल्या, लोकांचेय प्रश्न आसा. गीत आयकुपाक दिवच्या पयलीं आनी एक प्रश्न विचारता. तुमचो घरकार तुमकां क्रिकेटच्याच मैदानार मेळ्ळो. कशें कितें? ना एक्चुली आमी क्रिकेट सोडून दुसऱ्याच फिल्डान आशिल्लीं. आमचे वुमन्स टीम आनी मेन्स टीम आमी सॉफ्टबॉल खेळपाक गेल्लीं हरियाणाक. सो एक्चुली आमी जेन्ना क्रिकेट खेळटाले तेन्ना बरोबर प्रॅक्टीस करप पण म्हाका तितलो उलोवपाक बीन आवडनाशिल्लें कोणा कडेन. हांव म्हजो स्वभाव मातसो वेगळो आशिल्लो, असो रिझर्व सो आशिल्लो. कित्याक म्हजें अशें आशिल्लें की म्हजो बाबा न्ही म्हाका मोटरसायकल दितालो व्हरपाक. कळ्ळें न्ही. हांवें मोटरसायकलीन वचप आनी मोटरसायकलीन प्रॅक्टीस करून परत घरा येवप आशिल्लें. सो म्हाका भंय कितें जातालो, भंय असो दिसतालो हांव कोणा कडेन उलयलें आनी कोणें म्हजे कडेन मोटरसायकलीचो एक रावंड मागलो तर म्हाका दिवपाक नाका आशिल्लो. कारण ती तुमची वस्तू आशिल्ली. वस्तू न्ही. आनी त्यो बाबाच्यो मोटरसायकली ताणें केल्ल्यो आशिल्ल्यो. एक जर्मन मेड आशिल्ली NSU म्हणून आनी एक BSA म्हणून आशिल्ल्यो. सो त्यो न्ही म्हजे कडेन हांवें कोणाक हात लावपाक अनमोल अशी तुमकां देण आशिल्ली न्ही. आनी म्हाका ते कोणाक दिवपाक नाका आशिल्लें आनी तो कोणाक पातयत नाशिल्लो म्हज्या शिवाय. कळ्ळें न्ही. सो त्या हातून हांव कितें जाता कोणाच्या भानगडीक पडनाशिल्लें उलोवपाक बीन. सो जेन्ना आमी तो एक टूर केलो पळय हरियाणाक तेन्ना वळख जाली आनी मागीर फ्रेंड्स जावन. हय. सो म्हाका दिसता की बाबा भशेन तुज्या आयुश्यान आनी एक मनीस आयलो की जाणें तुका इतलें सपोर्ट केलें. कारण इट इज बट हें की प्रशांताचो इतलो सपोर्ट नाशिल्लो जाल्यार तुमी खंयच पावची नाशिल्ली. प्रशांत आनी प्रशांताची आई सामकी म्हणल्यार ती अशाच आपल्या फिल्डान म्हणजे हार्मोनियम वाजोवन ती सुद्दां अशीच तिजें कांय बंधन नाशिल्लें. अनिताबाई तुज्या आवडीचें पद घालच्या पयलीं जशें तुज्या बाबाक हांवें नमस्कार केला तशें आमच्या निर्मला पै काकोडे सो हांव म्हज्या सगळ्या आयकप्यांक सांगूंक सोदतां की निर्मला पै काकोडे ही आमच्या अनिताबाईची माय, सासू माय. आनी अनिता पै काकोडे ह्यो एक उत्तम अश्यो हार्मोनियम वादक. अनेक कलाकारांक शास्त्रीय संगीताच्या मैफिलींत तांणी अनेक कलाकारांक साथ संगत केल्या आनी तांची स्वताची अशी एक हार्मोनियम वादनाची शैली आशिल्ली.
म्हाका खूब अभिमान दिसता की म्हजोय तांच्या कडेन प्रत्यक्ष सहवास आयला जेन्ना त्यो आमच्या आकाशवाणीचेर कार्यक्रमांक ध्वनिमुद्रणा खातीर येताल्यो. सो अनिताक सगळीं अशी बरी मनशां मेळ्ळीं आनी आज तूं खूब फुडें पावला. सो हांव अशेंय मागतां की म्हज्या सगळ्या आयकुपी भयणी तांकांय बी अशें सगळीं बरी तांच्या भुरग्यांक बरी बरी सारकें. लोक मेळत वचूं आनी तांचे सगळे यशस्वी तांकां जीण मेळूं. अनिताबाय, आतांच म्हाका एक फोन आयिल्लो जेन्ना हें पद चालू आशिल्लें. भुमी तिळवे नावेली भुमी तिळवे कानोळे सावन ते एक स्वता डान्सर नृत्य शिकता ते. ताजो तुमकां प्रश्न, खेळ म्हणजे फिटनेस, सारकें. तुमी कितें सांगूंक सोदतात आनी तुमचें फिटनेस तुमी कशें दवरलां? फिटनेस सामकें इम्पॉर्टंट. कित्याक काय म्हणल्यार जो पर्यंत तूं फीट ना तो पर्यंत एटलिस्ट क्रिकेट तरी तुका एक तर वताक सबंद वेळ रावपा जाय. आनी तूं जर फीट ना, तूं तुजी काळजी घेना जाल्यार तुजो एक दीस सुद्दां वचना बरो. सो हें तुका बरें वेल इन एडवान्स तुका तयारी करची पडटा की तूं एक मॅच खेळटलें जावं आतां प्रॅक्टीस करतलें जाल्यार. सो तुजो इनटेक चड बरो आसपा जाय. तुवें भरपूर उदक पिवपा जाय, कळ्ळें न्ही. बरें तेंच खावपा जाय, टायम टू टायम खावपाक जाय. आनी दुसरी गजाल अशी आसता की आतां मॅच आसा, आमी खेळटालीं त्या वेळार आमची 50 ओवर्स आसताल्यो, म्हणजे सबंद दीस एक मॅच, कळ्ळें न्ही. आतां तरी एटलिस्ट T20 आयल्या, ती 3 वरां 4 वरां भितर जाता. सोंपता. पण तेन्ना तशें नाशिल्लें. सो तुका फीट रावपाक लागून तुजे पयले खूब दीस बरे वचपा जाय. तुका इंजरी जावपाक जायना, तुका क्रॅम्प्स येतात, तूं उदक सारकें पिनात. आनी अशें वतान खेळप बायलां मनशाक सुद्दां तुका दोनूय भशेन काळजी घेवची पडटा. बरोबर बरोबर. सो फिटनेस खूब इम्पॉर्टंट आसा. आनी डायटिशियन बी आसता का? आतां आसतात, पयलीं आमच्या वेळार नाशिल्लें गो. आमच्या वेळार तें कांयच नाशिल्लें. आमी कशें मॅनेज करतालीं आमकांच खबर. सो आमकां सादें म्हणटा हांव तुका, अशें उदक सुद्दां पिवपाक आमी तेन्ना नळाचेंच उदक पियत आशिल्लीं. ग्रावंडा कुशीक एक नळ आसतालो. ताका डायरेक्ट हातांतल्यान तोंड लायलें. तशेंच पितालीं आमी, कळ्ळें न्ही. सो आतां आमच्या वेळार आनी आतां भुरग्यांक खूब म्हणजे प्रोटीन आयलां आनी कसले ड्रिंक्स आयल्या. एक सिपूच मारल्यार तांकां कितली एनर्जी येतात. आमच्या वेळार खूब फरक. हय. सो हांव भुमी तिळवे हाका धन्यवाद म्हणटा. मुद्दम तुमी फोन केलो, कॉला खातीर धन्यवाद. अनिताबाय, एक चली किंवा एक बायल मनीस म्हणून तुमकां अनेक आव्हानां तुमी फेस केले आसतली किंवा तुमकां अनुभव आयले आसतले सारकें. आमच्या आयकुप्यां खातीर. हय, म्हणजे सादी गजाल सुद्दां म्हणल्यार अशें की येदो व्हडलो ग्रावंड आसतालो न्ही, आनी थंय सारके वॉशरूम नासताले, कळ्ळें न्ही. सो आमकां ते एक खूब त्रास जाताले तेन्ना. सो एक ग्रावंड एकी कडेन वॉशरूम आनी खंय, कळ्ळें न्ही. आनी तातूंतल्यान इतलें सुद्दां आयकूंक येतालें की तुमी आनी चलया, तातूंत तुमी कित्याक खेळटा, कोण तुमचे कडेन लग्न जातलो, तुमी काळी कुट्ट, असं माकडा बीन अशें म्हणप, कळ्ळें न्ही. कित्याक खेळप तुमी. सो हे असले बी सगळे आयकून मनाक कोण लावन घेनाशें. कित्याक म्हजो आमचो कितें आशिल्लें की आमकां फ्युचर एक्चुली खबर नाशिल्लें आमी फुडें कितें जातलीं आनी कितें जातली ती. त्या वेळार आमकां तो खेळ आनी आमी वताची पर्वा ना करता जावं आमकां कितल्या पयस ट्रॅवल करचें पडटालें. एकदां मॅचींक लागून ते बसीन धडपडून ते आमी खूब त्रास काडल्यात त्या वेळार. तुका सांग, इतल्या पयसच्यान बायलां येतालीं, बेतलांतल्यान, मागीर खंय ते जांबावली, मागीर सांग्याच्यान जावं पेडण्यां, सगळींच अनिता जावंक पावली ना. पूण तांकां म्हाका दिसता की एक समाधान आसतलें की आमी क्रिकेट खेळ्ळ्या म्हणून. ना तशें ना. सगळीं जाणां जावपाक पावलीं. कित्याक सांगता की हे इंडिविज्युअल गेम न्ही. तांचो आदार ती आशिल्ली म्हणूच तर आमी क्रिकेट फुडें व्हरूंक शकलीं, कळ्ळें न्ही. कित्याक ताज्या पयलीं एक टीम बी अशें कांय नाशिल्लें. अनिताबाई, विचारधारा खूब म्हाका आवडली की सगळीं जाणां फुडें पावलीं. हय. ताचे एक तूं प्रतिनिधी. सगळीं जाणां कित्याक पावलीं तेंवूय सांगता हांव की तेन्ना हांव तरी एटलिस्ट पणजे रावतालें
आनी म्हाका खूब लागीं आशिल्लें. हांव एक 15-20 मिनटान पावूंक शकतालें. पूण कळ्ळें तांकां न्ही. प्रवास करचो तांकां पडटालो, एक मॅच ट्रॅव्हलिंग खेळटली जाल्यार तांकां कितल्या पयसून येवपाक इतलो तांकां टायम लागता. तेन्ना ट्रान्सपोर्टूय तितलो नाशिल्लो पळय. बरोबर. सगळीं जाणां लोंबकळत बसींतल्यान ती आपली आपली बॅगां घेवन स्वताचो टिफीन घेवन येवंक पडटालो. बरोबर. कित्याक आतांची सद्या परिस्थिती आसा तशी ती आदीं कांयच नाशिल्लें. आतां तुका रेस्टॉरंट्स ना जाल्यार सुद्दां तूं ब्लिंकीट कर किंवा कितेंय हें कर, कर, तुका तुका बशिल्ले येता. कडेन खंय तूं सो आनी अनिताबाय, म्हाका एक येवजून येता, एक बायल मनीस किंवा चली म्हणजे पिरियड्स आयले अशाय वेळार तुमी टॉयलेट्सचो उल्लेख केलो. ह्या सगळ्या वातावरणांतल्यान तुमी फुडें आयली. म्हाका याद जाता की लोक तुमकां तोमणे मारताले म्हळें न्ही, तेन्ना म्हाका एक वाचिल्लो आनी पळयिल्लो प्रसंग की आमच्यो ज्यो सावित्रीबाई फुले आसा, जेन्ना तांणी चलयांच्या शिक्षणा खातीर सगळें प्रशिक्षण सुरू केल्लें तेन्ना तांचेर शेण मारताले, गुणे मारताले. तुमी तरी फक्त तोमणे खाले अशें म्हणुया. पूण जावं, तातूंतल्यान तुमी फुडें आयली, कळ्ळें. सो तुमी आयकल्ले तोमणे आनी तांणी मारिल्ले, तांचेर पडिल्ले फातर, मानसीक आनी शारिरीक प्रकारचे 2 आघात सारके तुमकां. अनिताबाय, खूब खूब म्हायती तुमी दितात. फुडले आनीक एक प्रश्न तुमकां, म्हाका 2 प्रश्न आयिल्ले आसात. ताच्या मजगतीं तुमकां सांगता. तृप्ती सावळ धारगळ सावन, मॅरी कोता सांताक्रूज सावन आनी मिलन नार्वेकार, ज्यो आमच्यो सदच्योच आयकुपी आसात दिवाडे सावन, तांणी म्हाका मुद्दम फोन केल्ले आनी त्यो म्हाका सांगतात की ह्या अस्तुरी खातीर आमी फोन करिनात, कारण तुमीच, म्हणजे हांव बऱ्या तरेन तुमच्या कडल्यान काडून घेता प्रत्येक आर्टिस्टा कडल्यान. सो तृप्ती, मॅरी आनी मिलन, हांव तुमकां धन्यवाद म्हणटा. आनी तुमच्या आवडीचें गीत आयकपाक दिवच्या पयलीं म्हाका तुमकां एक सांगपाक जाय. तुमी म्हळें की तुमच्या घरान रेडिओ चालू आसता म्हणून. सारकें. अजुनूय बी चालू आसता. आमकां खूब खूब आयकून बरें दिसलें. तरी सुद्दां न्ही, ज्यांच्या कडेन फोन ना, रेडिओ ना, तांच्या खातीर हांवें एक सांगूंक सोदतां की आमचो जो फोन आसता ताजेर, एंड्रॉयड फोनाचेर जर प्ले स्टोरान वचून तुमी जर न्यूज ऑन एअर हें ॲप डावनलोड केलें प्रसार भारतीचें आनी मागीर सगळें सिलेक्ट करून गोवा रेडिओ, जाल्यार आमचें म्हादय चॅनल आनी FM रेनबो तुमी आयकुपाक शकतात. सो जर आयकपेनो तुमच्या कडेन रेडिओ नासत जाल्यार मुद्दम तुमी आमच्या न्यूज ऑन एअर ह्या ॲपा वयल्यान आमचे कार्यक्रम आयकुपाक शकतात. अनिताबाय, FM रेनबोच्या वितरावणीत आनी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादय चॅनला वयल्यान ही लायव्ह अस्तुरी कार्यावळ फुडें व्हरतना, अनिताबाय, तुका म्हजो फुडलो प्रश्न, हो म्हजो प्रश्न आसा. तुमी क्रिकेटच्या ग्रावंडार गेली, तुमच्या चेडे सरा कडल्यान तुमी सगळी म्हायती काडून घेतली, सगळे तोमणे बिमणे खायत थंय स्थिरावले, मागीर तुमकां तुमचो घरकारूय थंयच मेळ्ळो. फर्स्ट टायम जेन्ना तुमी फ्रॉम प्लेयर टू कॅप्टन जाली तेन्ना तुमकां कितें दिसलें? एक्चुअली तें व्हडलें धडपणूच आशिल्लें, कित्याक तितलीशी सगळी क्रिकेट खबर नाशिल्ली, कळ्ळें न्ही. तेन्ना तितले बुक्स नाशिल्ले, तितले टीव्हीर, आतां टीव्हीर भुरगीं पळोवन सगळीं शिकतात. बरोबर. तेन्ना सोशल मिडिया नाशिल्लोच तेन्ना कांयच ना. सो आमकां ते फील्ड प्लेसमेंट सुद्दां म्हणजे सर अशें ड्रॉ करतालो आनी दाखयतालो कोणें खंय रावप, खंय थर्ड मॅन, खंय मिड ऑफ अशे फिल्डर्स रावता पळय न्ही, ते आमकां सर ड्रॉ करतालो एका पेपरार आनी दाखयतालो, कळ्ळें न्ही. सो आनी कितलें तुका सांगता म्हणल्यार खेळटालीं आमी खरीं, आमकां तितलें खबर आशिल्लें खेळपाक, पण आतां तो बॉल ताजो खंय पीच जातलो आनी तो कसो मारप हें आमकां ताणें बेजीक सारकें शिकयल्लें. तुमी कोण क्रिकेट? हांव बॅटींग करतालें, बॅटर. आनी खंयच्या नंबराचेर? हांव चडशें 1-2 येतालें. ओके, कळ्ळें न्ही. तुमचो हायस्ट स्कोर? म्हजो हायस्ट स्कोर एक्चुअली हांवें त्या दिसांत, आतां फाटल्या दिसांनी हाजेर पळयलां, आमी सेंट्रल लायब्ररीन गेलीं आनी आमचे डॉक्युमेंट्स सगळे काडटाले. सो तेन्ना हांवें 48 नॉट आवट मारिल्लो, ते बीन महाराष्ट्रा बरोबर. त्यो टिम्स सामक्योच, म्हणजे ते आमचे 10 वर्सां पयलीं खेळटालीं, कळ्ळें न्ही. आनी आमी खूब लेट म्हणजे 90, म्हणजे तांच्यांनी 18 स्टार्ट केल्ली जाल्यार आमी 90 स्टार्ट केलां खेळपाक. सो ती आमच्या परस खूब फुडें आशिल्ली आनी ती सामकी, आमी इतलो मार खाला म्हणजे असो की आमी आंगार सगळ्याक बॉल बील घेवन मोडोन दोडोन अर्दी जाली तरी आमी सोडूना. उमेद आनी कितें तरी इतले फुडें पावल्या न्ही, सो अर्द्यार सोडप ना. आनी हातून सरान आमकां तेन्ना न्ही भायल्यांतल्यान तुका उलोवपा बी मेळटालें,
कळ्ळें न्ही. सर भायरसून खूब गायड करतालो. अशें हांव क्रेडीट म्हजें ना, हांव म्हणटा तुमकां की विचारपाचेंच आशिल्लें हय. की ह्या क्षेत्रांतलो तुमचो गुरू कोण? आमचो म्हजो चेडे सर हाणें फर्स्ट टायम जेन्ना पळय हांव गेलां पळय ताजे कडेन, तेन्ना जर ताणें ना म्हणिल्लें न्ही जाल्यार म्हाका दिसता थंयच खूब फूल लेट स्टॉप. क्रिकेट गोंयांत जातली आशिल्ली स्टार्ट. सो कळ्ळें न्ही. तुमच्या चेडे सराक तांचें पयलें नांव कितें? चंद्रकांत चेडे. ओके. सो तुमचें करियर घडोवपी, ताका आकार दिवपी तुमचे हय, हय. चंद्रकांत हय, चेडे सर. हय, हय. आनी अनिताबाई, आमी उलोवया सरां विशीं, पूण तुमच्या बाबांचें नांव तुमी कितें सांगलें, जांच्या प्रोत्साहनाचेर तुमी इतल्या फुडें पावले? हय. सरान तुमच्या बाबांचें नांव? दत्तारामा भोसले. दत्ताराम भोसले. सो अशें म्हणटात न्ही, ज्या घरान बायलेची पुजा जाता थंयच सगळी उदरगत जाता. आनी म्हाका दिसता की अशी अनेक व्यक्तिमत्वां, जशे तुजे बाबा, मागीर चेडे सर तुमी उलयताली न्ही, की तांणी जर तुका ना म्हणिल्लें त्या उतराक आनी बेटे ताणें अशें म्हणिल्लें सुद्दां, ना ना घेना अशें सुद्दां म्हणिल्लें. हांव दुसऱ्या वेळार वचचेंच नाशिल्लें. बरोबर. ताणें म्हाका त्याच वेळार म्हणलें तूं घेवन यो पंचवीस. मागीर ताणें म्हाका एक चॅलेंज दिली की पळय तुजें जाता जाल्यार. आनी ताणें ताज्या पयलीं हँडल केल्या कारणान वुमन्स क्रिकेट ताका बरी खबर आशिल्ली, पण हांगा नाशिल्ली न्ही. बरोबर. ते एक तांकां खूब व्हडलो तांचो एक म्हणजे खरेंच उपकार तांचे, की नाजाल्यार क्रिकेट गोंयांत तितल्या बेगान जावचीच नाशिल्ली. आनी म्हाका न्ही तांच्या अशा लोकांचें म्हाका चड कित्याक अप्रूप आनी हें दिसता जाणा, की आज सगळे प्रसिद्धी खातीर वावुरता अशें म्हळ्यार चूक थारची ना. कित्याक पब्लिसिटी सगळ्यांक जाय आसता, त्या वेळार तसलें कांयच नाशिल्लें. आनी तुमकां चंद्रकांत चेडे सरांनी तुमकां फुडें हाडलें. सो आमी तांकां धन्यवाद म्हणुया. आतां एक प्रश्न आसा. प्लेटिल्डा नावेली सावन तांणी फोन केल्लो. तांणी विचारलां की तुमचो खेळ मागीर तुमची नोकरी, म्हणजे हांवें सांगिल्लें न्ही की तुमी आतां टीबी कुन्या हातूंत लायब्ररियन म्हणून कार्यरत आसात. मागीर तुमचो घर संवसार हें कशें तुमी सादतात, बॅलन्स? हांव ताका व्हडली सर्कस म्हणटा. कित्याक सांग, ल्हानपणा पासून म्हणजे अशें भुरगीं ल्हान आसतना तांकां स्कुलाक व्हरून सोड, तांकां हाड. तेन्ना पार्सल बी कांय नाशिल्लें म्हणटा. तांकां टायम टू टायम तांचें कर. कळ्ळें न्ही. हातूंत म्हज्या आईचोय व्हडलो रोल आसा. म्हजो व्हडलो चलो चड करून म्हजे भाव भयण, आई आनी बाबा हांचेच कडेन आसतालो. सो म्हाका व्हडल्या चल्याचें तितलें कांय लागलें ना. कळ्ळें न्ही. सो आपूण मॅनेज करतालें तातूंत. कळ्ळें न्ही. ऑफिसाकूय वचप, मागीर तातूंतल्यान म्हजो व्हडलो चलो जावन सुद्दां हांवें खेळप चालूच दवरिल्लें. ओके. कळ्ळें म्हाका एक न्ही. सांगात, भुरग्यांक कशें दिसतालें की आपली आवय क्रिकेट खेळटा? भुरग्यां पेक्षा हांव ताका म्हज्या बरोबर घेवन वतालें. तेन्ना ही पळय भायर बसताली 11 खेळून मागीर पळय उरिल्ली भायर बसताली, ती बाबडी ताका सांबाळटाली. जावं बाकीच्या टिमीची जी आसली तांची ती एक तांकांय मजा कशी दिसताली ती. तेन्ना एलावड आशिल्लें, तेन्ना व्हरपा दिताले भुरग्यांक बी. कळ्ळें न्ही. सो हांवें व्हडल्याक म्हाका दिसता म्हजो 5-6 वर्साचो जाल्या पासून सुद्दां हांवें ताका व्हेला म्हज्या बरोबर. अभिमान आसतलो न्ही की आपली आवय गोंया खातीर खेळटा. आनी म्हजो धाकलोय खेळटा न्ही आतां. ओके. धाकटो चलो तुमचो? मनीश पै काकोडे. ओके. गोंय राज्या खातीर तो खेळटा. तो स्पिनर आनी लेग स्पिन घालता. अच्छा. आनी प्रशांत तुमचो घरकार? प्रशांत सद्या देपो क्लब आसा पळय तांचो कोच म्हणून आसा. आनी GCAन ICA मेंबर जशें हांवें बायोडेटान सांगिल्लें. सो तुमच्या अख्ख्या घरान क्रिकेट रिगलां अशें म्हळ्यार चूक थारचें ना. सारकें हय. कारण व्हडल्या चल्यान स्पोर्ट्स शॉपूच घालां. ओके. सो सगळें तुमच्या घराच आसा. पूण अनिताबाई, म्हाका तुमचें खूब अप्रूप दिसता की त्या काळार जेन्ना कसलेच साधन सुविधा नाशिल्ल्यो, मागीर प्रसिद्धीची साधनां नाशिल्लीं, अशा वेळार तुमी हें क्षेत्र निवडलें आनी आज तुमी एक यशस्वी व्यक्तिमत्व म्हणून समाजान वावुरतात. एक प्रश्न म्हज्या मनांत येता की तुमी लायब्ररियन म्हणून TB स्कुलान काम पळयतात. सो फ्रॉम क्रिकेट टू लायब्ररियन हें कशें जालें? ना तें सांगलें. हातूंत म्हज्या बाबाकूच हांव हें दिता की बाबा म्हजो कशें आशिल्लें, SSC जाली तूं रोखडेंच तुजें नांव एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजान तेन्ना पळय रेजिस्टर करचें आशिल्लें.
तें कर, खंयचो कंप्युटर कोर्स कर, खंयचें टायपींग कर, म्हणजे ताका न्ही ती कळ्ळें, रिकामें रावप रावप. आवडचें ना. हय, अनिता मागीर बाय, म्हाका आनी एक सांगन दिसता की तुमचो बाबा तुमच्या कडल्यान हें सगळें करून करून घेतालो. घेतालो. आतांची आवय बापूय म्हणटली आशिल्ली म्हज्या भुरग्याक इतले त्रास हांव कित्याक दिवं, सारकें. बरोबर. आनी मागीर हय. ते रोखडेंच एक कितें आसा न्ही, स्ट्रेस नाका म्हणून भुरग्यांक, हय. हें अत्यंत चुकीचें न्ही, ना, की ना. जितलो हय. भुरगो बिजी उरता हय. आनी आनी तुमी मागीर म्हाका सोमतो न्ही लायब्ररी कोर्स करपा लायलो. ओके. कळ्ळें न्ही. ते हांव 12th जावन न्ही रोखडोच ताणें रिकामी बसप ना. ना. एक तर तूं तें खेळ, नाजाल्यार कळ्ळें न्ही. सो कितें नाल्यार कितें तो फाटीक लागतच आसतालो कर So म्हणून. from नाजाल्यार घर. हांवें आज ही मोटरसायकल धुवप, दुसऱ्या दिसा ती धुवप, खंयची स्टँडा वयल्यान काडून पयलीं शिकप, कळ्ळें सो न्ही. तुमी सगळ्यो मोटरसायकली त्या वेळार चलयल्यो. हय, हय. सो म्हाका खूब बरें दिसलें. लायसन्स सुद्दां काडपाक तेन्ना हांव एकलेंच चली आशिल्लें. ते बीन गियर्ड बायक ती. तेन्ना हिरो होंडा आसताली पळय. ओके. सो बाकीचीं सगळीं जाणां ती TVS आनी त्यो स्कुटरी आसताल्यो न्ही. सो तुमची आनी So आतां बुलेट बी चलयता. हय, हय. बुलेट म्हाजो व्हडलो स्ट्रेस बस. हांव म्हजी तकली बीन कितें जाग्यार ना बीन जाल्यार ती बुलेट स्टार्ट मारून म्हाका रावंड मारपाकच जाय. आवडटा. सो अनिता बाय, हांवें प्रश्न विचारनासतनाच तुवें प्रश्नाचें म्हजें उत्तर दिलें. म्हणजे म्हाका तुमकां विचारपाचें आशिल्लें की केन्नाय मना सारकें सगळें जायना न्ही. हय. सो अशा वेळार तुमी कशें कितें रिलॅक्सेशन कशें करता? सो तुमी हय. बुलेट स्टार्ट मारून, हय, पूण हय. तुमकां ट्रॅफिकान बुलेट चलोवप रिलॅक्स तशें हय, जावपाक हांव जाता? खूब पयस सुद्दां ट्रॅव्हल केलां हांवें एकलेंच. हांव कारवार वचून येता, हांव बेळगांव वचून आयलां म्हणल्यार सांगता न्ही. बारीक बारीक ट्रिप्स हांव म्हजे तकलेन येता तेन्ना भायर सरतां. ओके. कळ्ळें न्ही. असो एकलीच वतात? हय, हय. ओके. एकलेंच. सो तेन्ना तुमचें घर कोण सांबाळटा? म्हजे चले आतां बरे मॅच्युअर्ड जाल्यात. ओके. भुरग्यांचो कांय प्रॉब्लम ना म्हजो. म्हज्या घोवाचोय म्हाका कांय प्रॉब्लम सो ना. आनी म्हाका अशें कौतूक दिसलें आयकून की तुमच्या बाबा पासून सुरू जाल्ली ही म्हणजे तुमच्या सक्सेस स्टोरी. म्हणजे तुमी तुमच्या बरोबर. मांयकूय श्रेय दितात, तुमच्या घरकाराक. सारकें. हय. सो हांव मागता की म्हजे सगळे आयकुपी भयणी आसा, तांचीं भुरगीं आसा, तांकां परतून एकदां हांव मागता की तुमच्या सारकी लोक तांकां मेळूं, तुमच्या घरांतली फॅमिली मेंबर्स. अनिता बाय, खूब खूब तुमच्या कडेन उलोवपाचें आसा. अनिता बाय, आमी उलोवपाक सुरवात केल्ली आनी आतां निरोप घेवपाचो वेळ आयला. एक 10 मिनटां आमच्या हातांत आसात. म्हाका तुमकां विचारचेंशें दिसता की तुमी कितलींशींच वर्सां पयलीं शुन्यांतल्यान सुरवात केली. सारकें. तुमी क्रिकेट प्लेयर, मागीर कॅप्टन, मॅनेजर, सिलेक्टर. कोच, हय. सगळें कितें कितें आसात तुमी. फाटीं वळून पळयतना किंवा आज तुमकां कितें दिसता? हाजो तुमकां फायदो जालो? नांव तर तुमी कमयलेंच. हय. तुमचें नांव गोंयच्या इतिहासांत कोरांतिल्लें आसा की तुमी सारकें. क्रिकेट हय. हें म्हणून. आर्थीक रित्या म्हणजे हांव अशा खातीर विचारतां की तेन्ना आतां सगळो जायरातीचो यूग, सगळ्याची अशी ही जाता. सो तुमकां कितें दिसता? सगळेंच मानसीक, आर्थीक, सामाजीक. हय. आमी सुरू केल्ले तेन्ना हे विचार कांयच तकलेन नाशिल्ले. एक्चुली तेन्ना सुद्दां म्हणल्यार शूज घेवपाक सुद्दां खूब प्रॉब्लेम जाताले. म्हणजे अशें म्हणटा बाकीच्यांक, क्रिकेट ही सारकी एक्सपेन्सीव गेम. बरोबर. तुका इतली सोंपी न्ही. कळ्ळें न्ही. त्यातल्या त्यात सगळ्यांनी मॅनेज करून वयर सरलीं. आतां फाटल्यान पळयल्यार अशें दिसता कितें खरेंच आमी इतलें केलां काय म्हूण, आनी इतलीं वर्सां ह्या इतल्या वतान काडल्या, जावं इतले त्रास जाता ही गेम खेळपाक. खरेंच त्रास जाता. आतां आमी पयर सुद्दां एक GCAन आमची मॅच दवरिल्ली एक्स क्रिकेटरांची. ओके. आतां सगळ्यांची एज सगळीं चडशी 50 क्रॉसूच आशिल्ली. ओके. पूण तुमी त्या खेळ्ळी. वतान जालें तुमकां खेळप? जालें. 2 दीस त्रास खूब जाले ना न्ही. पण कोणाची उमेद कमी दिसली ना दिसली ना. बरोबर. ह्या हातून. आनी तुमी म्हणटा आर्थीक जावं हातून सामाजीक हातून पळयल्यार प्रत्येकाचें मनार आसता. कळ्ळें न्ही. म्हाका केन्नाच कांयच दिसूना आनी हांवें ताजो कितें फुडें फायदो जातलो म्हणून हांवें केन्नाच चिंतूं नाशिल्लें. जावं हांव आतां तुमकां सांगता त्या कोतान म्हाका जे म्हजे कडेन आयलें तें हांवें केन्ना ना म्हणलें ना. म्हाका सिलेक्टर जावपाची संद आयली, हांवें केलें. मॅनेजर जावपाची आयली, भुरग्यां बरोबर सगळ्याक भोंवतालें. कळ्ळें न्ही. हय.
तेवूय हांवें केलें. त्या टायमार तुम्ही लायझन मॅनेजर जाले. हय. ते सुद्दां एक्चुली खूब सांगलें न्ही म्हणल्यार ते तितली सोंपी नाशिल्लें एका कंट्रीच्या आनी ते बीन पाकिस्तान सारकिल्ल्या हांकां Exactly, सांबाळून घेवप तांचे कडल्यान म्हणल्यार अशें खूब बरे तरेन जालें तें. तुमी म्हणटा फाटल्यान आतां पळयल्यार म्हाका खूब बरें दिसता आनी म्हजे बरोबरची जी सुद्दां आसात पळय न्ही तांकां सुद्दां हांवें खंय नाल्यार खंय हातून तांकां जीसीएन संद मेळटा थंय एक चान्स दिवपाचें हें केलें. म्हजे कडेन जातात तितल्यांक कळ्ळें न्ही. दुसऱ्यांक आनी तुम्ही आमी आदार दिला. हय आदार दिला म्हणल्यार अशें केलें की आमकां जीसीएन वन टायम पेन्शन दिलें. ओके. कित्याक आमी जेन्ना पळय खेळटालीं तेन्ना फेडरेशन म्हणून आशिल्लें वुमन्स. ओके. कळ्ळें न्ही. सो तेन्ना आमकां कांयच मेळनाशिल्लें. कांयच ना म्हणल्यार कितें आमकां म्हाका दिसता ट्रॅवलींग कितें एक 20 रुपया बीन अशें मेळप. आमकां जेवण ते दिता तेच ते कितें रांदता ते कळ्ळें न्ही. सो आमकां तें मॅनेज करचें पडटालें आनी आमची इतली ऐपत तेन्ना नाशिल्ली की भायर वचून आनी मेळनाशिल्लें भायर तेन्ना. बरोबर. सो म्हणजे 2006 जेन्ना पळय बीसीसीआय मर्ज जाली ही वुमन्स क्रिकेट ओके. तेन्ना ऑटोमॅटिकली गोवा गव्हर्मेंट जेन्ना पळय एससीजी जेन्ना पळय चलयताली आमची वुमन्स क्रिकेट न्ही ती मागीर गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाक मर्ज जाली. ओके. कळ्ळें न्ही. आनी तेन्ना मेन्साक तरी एटलिस्ट कितें मेळटालें बायलांक कांयच मेळनाशिल्लें. सो 2006 पासून खरेंच चलयांक बरे दीस आयले की तांकां विमानान भोवंक मेळटा. ओके. तांकां सगळे कीट दिताले पयलीं. मागीर स्कूल टोर्नामेंट ऑर्गनायज करपा लागले जीसीए. कळ्ळें न्ही. तेन्ना ल्हान ल्हान भुरगीं वयर सरपा लागलीं. तेन्ना म्हाका दिसता ती 10-12 वर्सांची आसतनाच खेळपाक स्टार्ट करतालीं. आनी आमकां खूब लेट जालें. आमी ऑलमोस्ट त्या टायमार अंडर 19 बीन भुरगे खेळटालेच. आमी तेन्ना स्टार्ट केली. सो आतां जर आमी पळयतलीं जाल्यार म्हाका हें दिसना की म्हणजे आमी कांय गमोवना. उलट आमी खूब कमयलें. ताजे चीज जालें. आणि तशें पळोवपाक गेल्यार तुमी म्हळें न्ही प्रत्येकाचेर स्वभावाचेर मनाचेर आसता. आर्थीक परिस्थिती केन्नाच कावंट जायना. पूण एक आदार मेळप जशें तुमी म्हळें की आमकां आतां बरें दिसता की आतांच्या भुरग्यांक सगळें मेळटा. अनिताबाई आतां तुमी कोच म्हणून वावुरतात. तुमी पयलींचे प्लेयर्स आनी आतांचे तुमकां कितें फरक जाणवता? खूब फरक आसा हातूंत. आतां भुरगे जेन्ना एडमिशन घेता पळय न्ही एक 4 दिसांनीच न्ही पेरंट चड म्हजो चलो कितें करता म्हजी चली कितें करता म्हणजे पावली ती सामकी फुडें. हय. हांव म्हणटा क्रिकेट इतली हांकां टीव्हीर पळोवन ती कांय न्ही कशी दिसता. बरोबर. कळ्ळें तुमकां. ताच्या फाटल्यान कितली मेहनत कितली तयारी करची लागता. तुजी मनाची तयारी तुजी फिजिकली तूं फीट आसपा जाय. तुका काही इंजरी जावपा जायना. तुजो सांगलें तुजें खाण जेवण वेवस्थीत आसपा जाय. तूं फाल्यां खेळटलें जाल्यार आज तुजी न्हीद बरी कंप्लीट जावपा जाय. बरोबर. आनी आतां भुरग्यांक एक्चुली इतल्या चलयांक तरी इतलो बरो स्कोप आसा की तांकां अंडर 12 जीसीए स्टार्ट करता म्हणजे 12 वर्सांची सकयल आसता तांकां खंय सेंटर्स आसता. तांकां सगळें लागीं आसा. आवय बापूय व्हरून हाडटा व्हरता सोडटा. वाहनां आसा आज प्रत्येकाची. अनिताबाई तुमच्या ह्या उतरांकूच हांव आनी एक प्रश्न विचारता विसरच्या पयलीं. एक जर समजा चली भुरगें आपल्या क्रिकेटीन करियर करपाक सोदता जाल्यार तुमचो ताका उपदेश कितें आसतलो? जरूर करचो ताणें आनी करपाकच जाय. आनी म्हाका दिसता ती सगळ्याच चलयांनी न्ही क्रिकेटूच अशी न्ही तुका तुजें जर तूं तंदुरुस्त रावतलें फीट रावतलें जाल्यार तुवें खंयची तरी गेम 1 वराक दिसाक कितें तरी करप. तूं टेबल टेनीस खेळ तूं बॅडमिंटन खेळ आतां पिकल बॉल हे कितले आयल्या. स्विमींग कर पूण तूं 1 वर कितें तरी कर. कळ्ळें न्ही. तूं मोबायल घेवन बसच्या पेक्षा आतां पेरंट्स खूब चिंततात. बरोबर. कित्याक तांकां खंय घातिल्लें बरें. कित्याक भुरगीं ल्हान भुरगीं मोबायला शिवाय तांकां आनी दुसरें जगूच दिसती पडना. तूं तांकां खंय भोंवपा व्हर ती मोबायलार आसता ती कांयच पळयना. एक्झॅक्टली. सगळें मोबायलान सगळें वायट करून दवरलां. खाण जेवण ते मोबायलारूच तांचें आसता. सो तुमी म्हणटात की एक स्पोर्ट
खंयचोय तरी भुरग्यान करचोच. करचोच, पूण आतां जर हय. समजा क्रिकेट जाल्यार तुमी कितें सांगशात? क्रिकेटान खूब फायदो आसा. संदी आसा. जितलो तूं चड लेंथी व्हडली गेम ती क्रिकेट ही एक 15 अर्द वर हाजी गेम न्ही, कळ्ळें न्ही. बरोबर. सो ती जितली गेम तूं व्हडली जावं तितून इतलो त्रास इतले तुका एफर्ट्स घालचे पडटा, शिकचें पडटा. तूं क्रिकेट खेळटलें जाल्यार फक्त बॉलरूच जावं शकना. बरोबर. बरें तुका फक्त बॅटरूच जावं शकना. तुका एक ऑलरावंडर जावंक जाय. तुका बरी फिल्डींग करपाक तुका कितलें शिकपाक मेळटा आनी खूब टायम लागता ताका. तुमच्या कडेन उलयतना म्हाका सुनील गावस्करांचो आवाज याद जालो. ते म्हणटा तांचें एक पद आसा न्ही, हे जीवन हय, हय. म्हणजे क्रिकेट हय, हय. राजा. सारकें, सारकें, हय. हय. सो तुमी न थांबता तुमची ही यशस्वी वाटचाल चालूच आसा. तुमी चलयां खातीर संदेश दिलो. म्हज्या सारकें. आयकुपी भयणी खातीर तुमी कितें सांगशात? राव, ते मेसेजीच्या पयलीं न्ही हांव तुमकां एक विचारपाक सोदतां की तुमकां जेन्ना स्ट्रेस जाता तेन्ना तुमी ट्रॅव्हल करतात बुलेटीन. एखादो छंद आसा काय हाज्या शिवाय, ट्रॅव्हलिंग शिवाय तुमचो? ना गो म्हणजे म्हाका खंय तरी न्ही अशें भायर सरपा जाय. आवडटा. हय, ओके. कळ्ळें. आनी तें हांव एकलेंच, कळ्ळें तेन्ना न्ही. तुका म्हाका कोण ना नासता. ना ना अनिताबाई, ना गो म्हणून उलोवपाची तुजी स्टायल म्हाका खूब आवडली. म्हज्या आयकुपी भयणींक तुमी कितें मेसेज दिशात? म्हणल्यार म्हणजे आतां हो अस्तुरी कार्यक्रम म्हज्या भयणीं खातीर आसा. जितल्यो म्हज्यो लिसनर्स आयकता तांकां तुमी कितें संदेश दिशात? मेसेज कितें आसा तुमची? एक्चुअली बायलांक घरांतलें काम करून बायलां चड व्हडलो मेन रोल प्ले करतात पळय. बरोबर, बरोबर. सो तुमी न्ही तुमची जिवाची बरे तरेन काळजी घेयात. तुमी सादें म्हणजे अशें आमी आतां किचनान वता पळय न्ही, आमी कितलो वेळ एक उदकाचो घोट घेनात. बरोबर. किचनान रावप एक्चुअली इतलें टायरींग जाणा. आमी भायर तरी खंय भोंवून येतात जावं ऑफिसाक येता वतात ती कितें तरी म्हणटा हांव तुका एक टायम आसता पळय. पूण जी पळय किचनान हांव एकदां विकांतल्यान 1-2 वेळा फूल दीस आसतात पळय किचनान. हांव एक दीस चिंत्ता आज आमी उदकूच पिलें ना. म्हणजे सादी गजाल. एक्चुअली तूं आमी आमचे हय. थंयच आसा. पण हांव ते करतना म्हाका टायम मेळना. म्हाका तें लक्षान आसना आज हांवें म्हजी अमकी गुळी घेतली ना, जावं हांवें म्हजेर हांव लक्षच दिना. सो अशें भयणींनी करपाक जायना. जायना. स्वता खातीर वेळ काडप. स्वता खातीर एक्चुअली वेळ काडात. एक सांजचो वॉकिंगेक वचात, कळ्ळें न्ही. अमकी एज जाली न्ही म्हणटकीर तुका हें सगळें तूं अशें म्हणूंक शकना की नाका म्हाका कांय गरज ना, घरान वाज येता भायर सरपाक. तें चिंतनाका. भायर सरात. आतां भायर सरल्यार कितें जाता म्हणल्यार कितें पळयल्यार तुका मातशें तूं आपल्याक कितें दुखणें आसता कितें आसता तें आपूण तितलें विसरता. फ्रेश उरता. सो अनिताबाई, 1 मिनीट म्हज्या कडेन आसा. तुका हांव निरोप घेवच्या वेळार मना पासून धन्यवाद म्हणटा की हांवें तुका एक सादी मेसेज घाली आनी तुवें हय म्हळें. क्रिकेट ग्रावंडाचेर तुवें आमकां सफर करून हाडली. सो तुका मना पासून धन्यवाद म्हणटा. तुका फुडल्या वाटचाली खातीर शुभेच्छा. हांव तुमचे धन्यवाद करता. कित्याक सांग म्हाका हांवें केन्नाच चिंतूं नाशिल्लें. एक्चुअली हांव क्रिकेट प्रिपेर जावन येवना. पूण ज्या तरेन तुवें म्हाका इतलें सोंपें करून दाखयलें खरेंच म्हणजे खरेंच तुजे व्हडले धन्यवाद. म्हाका कशें आसता की हांव वेगवेगळ्या क्षेत्रांतल्या मान्यवरांच्यो मुलाखती इतल्याच खातीर घेतात की म्हज्या सगळ्या आयकुप्यांक त्यो कळच्यो, आयकुपी भयणींक त्यो कळच्यो. आमच्या मदलीच एक बायलांच कितल्या फुडें पावल्या हें कळुनी. कारण आमकां खूब गजाली खबर आसता. आज युट्यूबार मारलें जाल्यार सगळें इन्फॉर्मेशन मेळटा गुगलाचेर. पूण त्या प्रत्यक्ष तो अनुभव हांव म्हज्या स्टुडियोन हाडून म्हज्या आयकुपी भयणी खातीर दिता. अनिताबाई, आमचो वेळ सोंपत आयला. आकाशवाणी परिवार आनी सगळ्या आयकुप्यांच्या वतीन हांव तुका धन्यवाद म्हणटा. देव बरें करूं. फुडल्या वाटचाली खातीर शुभेच्छा. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादय चॅनला वेल्यान आनी FM रेनबोच्या वितरावणेंत ही आशिल्ली लायव्ह फोन इन अस्तुरी. आमच्या स्टुडियोंत आशिल्ल्यो अनिता प्रशांत पैकाकोडे, आदल्यो कर्णधार आनी प्रशिक्षक गोंय राज्य टीम. परतून एकदां हांव तांकां धन्यवाद म्हणटा आनी आयकप्यानो निरोप घेता.